Good. Because that apron also should come that way. So we will get the smoothness. Yes. Two-wheeler should go smooth. Just give it. शांतीनगर आम्ही आज वास्को शांतीनगर या भागात रावता आणि आसा आणि हांगा पयले तुम्ही सगळ्याकडे लोक रावतात आणि हेवटेन हायवे आसा फाल्यां सपोज ह्या मनशाक सपोज वास्को वचपा जाय जाल्यार ताका अरावंड 100 किलोमीटर रावंड मारून म्हणजे हांगा नेवल गेट जी आसा थंय पर्यंत वचून ताका टर्न मारून परतो वास्को वचपाक सो खंयचोय मनीस हांगा जो ह्या वाठारांत रावता ताका फाल्यां वास्को वतलो जाल्यार ताका 100 किलोमीटर रावंड मारून येवचो पडटा सो हांगा आमी पयलें की एक सर्वीस रोड पयलीं आशिल्लो पयलीं पासून हांगा सर्वीस रोड आसा तो मागीर खंय खंय लोकांनी घरां बिरां बांदून नाल्यार वलें डंपींग करून तो लोड पुरवलो सो आज आमी हांगा आयल्या इन्स्पेक्शन करपाक हांगा एक सर्वीस रोड करपा खातीर आनी एक कोणाची CSR एक्टिविटीच्या अंडर आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला अंडर CSR आमकां हो तुमी सर्वीस रोड ह्या लोकां खातीर बांदून दिवचो म्हणून जेणे करून फाल्यां जेन्ना लोक हांगच्यान वतले जाल्यार तांकां एक्सेस डायरेक्ट मेळटलो आतां कितें जाता की लोक 100 किलोमीटर वचपा जाय म्हूण डायरेक्ट हायवे वयल्यानूच रॉंग सायडीन वता आनी थंय एक्सिडंट जाता आनी हांगा खुबशे जाण मेल्याय बी सो आमी जीव जितलो वाटावपाक शकता लोकांचो तितलो आमी वाटावपाक जाय आज इतले 100 किलोमीटर खूब चड डिस्टन्स जाता आनी हांकां खंयच सायडीन पसून हांगच्यान कनेक्टींग हें ना सो तें मातशें तांकां सोयीस्कर करपा खातीर आनी तांचो जिवाचो धोको कमी जावपा खातीर हो सपोज सर्वीस रोड केले जाल्यार ह्या भागांतले सगळे लोक म्हाका दिसता डायरेक्ट गणपती देवळा कडल्यान वचूंक शकतले आनी लायफ म्हणजे तांकांय बी सिंपल जातली त्या खातीर आज इन्स्पेक्शन करपा येयल्लें इन्स्पेक्शन बरें जालां आनी फाल्यां भितर सर्वे बिर्वे करून आमी त्या कामाक लागतले त्रास जाता हे सगळ्यांक खबर आहा की आमकां वचपाक येवपाक त्रास जाता नो एंट्री आसल्या कारणान आमकां फायनूय भरची पडटा आनी ती पळोवपाक गेल्यार अनसेफ कंडिशन तेवढीच्यान गाडी बी थोड्यो पार्क केल्यो ते सडनली केन्ना एक कितें जाय कोण सांगूंक शकना सो तेज्या खातीर आमी दॅट इज आपयल्लो सो तेंच्यांनी हांगा प्रॉपर पयलें इन्स्पेक्शन केलें आनी कंट्रोल ऑथॉरिटी आहा तांकां आपयल्ले ते येयल्ले सो तेंच्यांनी सांगलां फाल्यां येवन सर्वे करता प्रॉपर आनी असिस्ट करता आनी त्या प्रमाणे तेचें एक्शन जाता सगळ्यांनी सो आमकां होप आसा की हें सगळें आमकां तशें जाय तशें जातलें आनी आमी सेफ कंडिशनान वयतलीं अशें दिसता म्हाका आनी आमकां प्रॉपर कितें आहा तें आमकां एक्सेस मेळटलें आमकां आमी साहेबाक सांगलें की आमकां ह्या रोडा निमित्ती जरा खूब त्रास जाता म्हळ्यार येतो हितून हांगा एक्सिडेंट सुद्दां जाता त्या निमती जाजी साहेबा कडेन वचून आमी रिक्वेस्ट केल्ली की अशें हो रोड आमकां जावपा जाय म्हणून ते येयल्या आनी तेंचे सगळें पळोवन घेवन ते आपूण आमकां ती आश्वासन दिलां की हे आमी पूर्ण करता म्हणून ते एवढीच विनंती आहा की तेमी रोखडोच आमकां हो रोड मात्र हे करून दिवपाचो